आमची फिरगोरजकारां खुशालकायेन जायत्यो वस्तू घडून हाडटा. पुलीस सुवातेर तांची उर्बा माचयेर नाचूंक तांणी वेगवेगळे कोर विंचून काडून आपली आंगाची शिवल्यान तांचो वाड्या वाड्याचो एकवट मोग भावपण मोयपास दाखयता. दुसरे जर एकठांय जावन ताणें आज सांजे हांगा कितें खावचें म्हूण आमच्या गांवची परंपरा प्रमाणे आदल्यो खावडी तयार केल्यात. पातयो, खोले, सान्नां, सोजी, च्या हे भाशेन आनी ती आज ह्या सांजेच्या दिसा हांगा समोरपतना खुशालकायेन एकामेकाच्या भावपणान केला बाराबरी आनी हें करपाक सगल्यांनी आठ बोट घाला. म्हणटच ही खुशालकाय आमकां एकठांय हाडटा, आमचे मदें मोग मोयपास वाडयता. आनी हे फिरगोस आयज संस्कृतायेची समोरमणी करता आनी ही समोरमणी पळोवन एकदम खुशालकाय भोगता. कित्याक आयच्या ह्या दिसा संस्कृतायेक तांणी परतून एक जीव कसो हाडला. कशे भाशेन आदल्यो वस्तू, आदलो वावर, कशे भाशेन लोक जियेतालो हें सगळें आयज तांणी दाखयलां. न्हयच फकत ही वस्तू दाखयल्या पूण खावड एकठांय येवप, बाराबोर रावप, एक समाज एक समुदाय कसो जिवप तें बेस बरें तांणी दाखयलां. आनी अदी करून तरणाट्यांनी हांगा जो वावर केला तो एकदम बरो दिसून. हय भुगे आसा, कोड आसा. Ogowa kushal kontu mangalaje. Ulala ulewo, ulala. Ulala ulewo, ulala. Ulala ulewo, ulala. Ulala ulewo, ulala. Subita puluh ojak sata, kau tu jago pan kelong sugo terauta, sikori jauh mini manku sata, kau tu jago pan kelong sugo terauta, sikori jauh mini manku sata, ogowa amce, ogowa wata shanti kaije, ogowa. Monoita sai bine mai cea sorga tornea zoho Kore sai di samtra Botota vordo baja zoho Eka zmoraci ai zami zabun Sangata ai di srosaruya Adle soskrutaye ce sobitaye Sotontaye di sushataye zoruya Ati amci ti sosrutai Atace pirge kami tako uya Aizo mi shoi monanduru Sosrutai sama wauruya Aizo mi shoi monanduru Sosrutai sama wauruya Go bae, तुमगे आता काजारांक चोवपा उरलें गो आमी आमचे आसताच चोय गो
पूण आनी तेंय आहा तुमगे आतां काजरां जाताय ती धोडाची होई हा खुंयचोय मुगो काजरां नाचताय हॅपी जाताय बोलतो लोक दुखी जाता बोलतो लोक हा ती रिणा काण जेवणा हिदूबास कोण सगळें कोण कितें हा आमकां जाल्यार तुमगे काजरां लायक जायनाय गो आमकां दिसना आनी ती तुम नाचताय तो नाच बी आमकां नाचो जातो म्हूण अरे शेपाय आज एकू पाट चोया न्हू आमगे काजार केसतात ते कितें रे अरे या चोया म्हणटा गो तेंगे काजर केतूक जाताय ती तू चोयला तू नेसोन येयला काजरां ना गो चल या म्हाका खबर आहा तुका वचोन जाय म्हूण एश म्हणटा असो या दोगांयनी म्हज्या बसून यो चोया पूण तूं वचनाकाय आमचे मुखार जोरीवाडो सेक्टर 2 घेवन येता आपलो डान्स कोंकणी मसाला या या या
lialo, lia lialo, lia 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 samba lialo, ya ya maya ya, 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 ya ya maya ya. गोंयची ताजी भाजी आणि फोडां जी गोंयच्या शेतांनी आणि पोरसांनी बरी बियां घालून लावून काडलेली आजकाल बाजारात जी भाजी मेळटा जी फळां येता जी कसली येता ती आनी सांगूंकूच नाका तर आमी सगळ्यांनी चतूर जावया आणि आमचे गोंयचे जमनीत रोवन काडलेली बरी भाजी आणि फळां खावन आमची भलायकी सांबाळुया. गोवाचे बांकुले शार पाचव्या चारांनी टोलवले बांगर शेता बाटांनी Okay, now all the people please join the vocal dance floor. Yeah, please come. Yeah. Keso kadar re. Come, you can join. Yeah, come on, yeah. Yogo kandolin basuya moga mandolin. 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 Yegi dice que festa koshi potal morning. Yeta montalo boso nasta namisa. Geidu parolo e kachuru macha pasa. Ai pero credo parole moga cha pasa. Yogo kandolin basuya moga mandolin. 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 Aku cuahan, kita betul sukai bisnis makan. Orang tu masukai nogar moja, orang sini sukai kasar sadele mista. Maige, Mumbai yang masih pun pone, poige, no cero muda maka tole. Maige, kasar samsutta moje kore. Maige, kasar samsina tache. आपल्यासारख्याचं आणि आपल्या लोकांचं साबा केल्याने संपादन जय कोणत्या इट्स अ फ्री प्रोग्राम सगळ्यांनी वावुल्ल्या सगळ्यांनी एक एकल्यान पार्ट आपापलो केला ड्रेसान होमटेव रावपाक घरा आनी सगळें सो सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आमी एक खंयची बरी जाल्यार घुमटी गाय जाता हांव सोयऱ्याक विचारलें फादर ब्लेझा कडेन खंयची बरी गाय म्हण ताणें म्हटलें ही ती हांव पळोवया नांव ताजें इंदोना
सो आमी सो इट इज सगळ्यांचे बरें जाल्या आं सगळ्यांनी तितलोच तोकोस घेतला तितलोच वावर केला तितलोच हुस्को पुलीस खातीर सगळ्या फुडाऱ्यांक हांव दिनवासता उदीक करून नवे पॅरिश कावन्सिल घडल्या आनी आदल्यानी आदायला तांकां आमचे दिनवास कितें भाशेन कोदिली व्हरूंक जाय वयर हॉलांत व्हरूंक फावना हांगा म्हणटच इंदोरांच्या फुडाऱ्यांनी इंदोरांच्या हांगा येवचें स्टेजी लागीं म्हणटच फादर ब्लेज जातलो तांकां प्रायज दिवपाक म्हणटच मोगाच्या भाव भयणो आमच्यो सगल्यो खोमट्यो बऱ्यो जाल्या कोत्ताना हांवें पळयल्या जाय तो त्रास पडटा तोकूच काडटा प्रायज व्हडलो न्हय पूण कायद्या प्रमाणे मातशें दिल्यार उमेद कशी आमी दिता सगल्या घरांच्या फुडाऱ्यांनी हांगा येवचें तांकां सगल्यांक कितें तरी तोंड करपाक आसतलें सो फ्रेंड इंदोरांच्या फुडाऱ्यांनी माचयेर येवचें माचयेर येवचें त्या फाटल्यान सगल्या घरांच्या फुडाऱ्यांनी लागीं रावचें हांगा आयज तुमच्या उद्देशी आख्खो गांव जागो जाला आनी सगळीं भाव भयणां सगळीं फिरवस्कारां ह्या तुमच्या प्रयत्नाक लागून सगळीं इगोर्जेच्या सरभोवती एकठांय जाल्यात आमची परब आमच्या म्हूण येता हे समारंभे उद्देशी जाता जंयसर सगळे भाडे आमचे फिरगोजेंतले एकठांय येवन आमी एकचाराची एकवटाची सांस दाखयता आनी आमचे मदें आसलेलो एकवट आमी हांगासर जाहीर करता बी ह्युमेन मनशाड जा आनी मनशाड जावपाक कितें कितें गरजेचें तें तुमी पारेडान साबार तुमचे तोकट्यांचेर दाखोवन दिल्लें आसा ड्रग्स सोडून दी सोरोप येवं नाका चायल्ड लेबर पयस कर दुसऱ्यांक रेस्पेक्ट दी वायलन्स अगेन्स्ट विमेन हे सोडून दी हे सगळे तुमी आयज बी ह्युमेन मनशाड जा म्हणून आमकां ह्या तोकट्यांचेर हे पॅरेडीन तुमी दाखोवन दिला शाबासकी तुमकां सगल्या वाड्याच्या आनी सगल्या फिरकोसकारांक हांव तुमकां शाबासकी दिता तर पयले सुवातेर हांव आमच्या तरणाट्या पासून जाणी ही मेहनत घेवन जायती आदी तयारी केल्ली त्या पासून तांकां सगल्यांनी व्हडल्यान ताळयो मारून आमच्या तरणाट्यांक शाबासकी दिवची म्हूण आमी मागता व्हडल्यान सगल्यांनी तांकां ताळयो मारच्यो देव बरें करूं तशेंच दुसऱ्यो ताळयो तुमकां बाबा जातात दर एका वाड्याच्या बाबा भयणांक काय बरी मेहनत घेवन तुमची ड्रेसां तुमी केल्यात काय बरी सोबीत तुमी दिसतात हे पारेडीन खरेपणी तुमचे अट्रॅक्शन म्हणल्यार तुमचे न्हेसप तर सगळ्या वाड्यांक आमी सगळे एकामेकाक आमी शाबासकी दिवया आनी सगळ्या वाड्याच्या भाव भयणांक आमी व्हडल्यान ताळयो मारया शाबासकी सगळ्या आमच्या वाड्यांतल्या भावा भयणांक तुमचे उद्देशी ही सांज आयज संस्कृतीक सांज आयज खरेपणी यशवंत जाली दुसरे सुवातेर हांव आर्गां दिता दोनया देवाक कित्याक आयज आमकां हो दीस बरे भाशेन सुखार केलो पावस नासतना सकाळी पावस येवन मातशें भिरांत लागली आयज कितें जायत काय म्हणून पूण सायबिणीन आमचे मागणें आयकलें आनी हे दिसांनी आमची तरणाटी ही सांस्कृतीक सांज यशवंत जावपाक मागणी करताली ती आमची देवान आयकली म्हणून म्हज्यान म्हणूं येता तो देवाक आर्गां देवाक नमन देवाक दिन वासनी